नमस्कार. गोवा टुडे तुष्मा परबाचो येवकार. सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स. प्रधानमंत्र्यान केदारनाथ आदी शंकराचार्याचे प्रतिमेचे केले अनावरण. केदारनाथाक रुद्राभिषेक उपरांत मानस पूजा. पयल्या पावण्याचे प्रकल्प तडीक, दुसरो सुरू. दिवाळेचे परबेत गोरवांचो पाडवो. शेणाचे गोटे, फुलां, नक्षीन सजोवन गोरवांची पूजा. वड्यांचो प्रसाद. अंत्रूज 70 सावन काणकोण मेरेन गोरवांचो पाडवो. राखण्यांचो धेडलो उमेदीन. एक्टिव्हिस्ट पुती गांवकार चल्लो आपात. पुती म्हणटा आपाच्यो स्किमी बऱ्यो. बीजेपीक हरोवंक आपूच सेर्त. पुती उबो रावता साखळे. युनायटेड अपोजिशनाचो मागता तेंको. सीसीपीत नॅशनल देट्रावेलन राजकारण तापले. रुलिंग पॅनल बिल्डरांक वावुरता. लाटूंक सोदता बिल्डरांक फुरतात. मडकयकाराचो वॉकआउट. महापौर म्हणटा फॉर्मल दादी रॅक. आणि म्हापशा ग्रीन पार्का कडेन कदंबा आणि स्कूटरीचो फेटल एक्सिडंट. गिरीचो 34 वर्साचो तरणाटो सोंपलो. पुलिसांनी कदंबाच्या ड्रायव्हराक धरलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीन केदारनाथ आदी शंकराचार्याचे समाधी स्थळाचेर 12 फुटी नवे कृष्णशिला प्रतिमेचे अनावरण केले. 2013 सैमीक अरिश्टांत केदारनाथांतल्या वास्तूची नासधूस जाल्ली. 700 कोटी खर्चाच्यो नव्यो सुविधा थंय उब्यो जातात. पयल्या पावण्याचे काम जाला. प्रधानमंत्र्यांनी उक्तावण केले. केदारनाथाक रुद्राभिषेक करून शंकराचार्याचे समाधीचेर मानस पूजा केली. उपरांत सभा घेतली. ओम विश्वानि देव शविता दुरितानि पराशुभ यद्वदरं तन्नः शुभः। ओम जानकुसुम आवाहनम समर्पयामि। बाढ़ से सुरक्षा के लिए जिस दीवार का निर्माण किया गया है, इससे श्रद्धालुओं की यात्रा अब और सुरक्षित होगी। तीर्थ पुरोहितों के लिए नए बने आवासों से उन्हें हर मौसम में सुविधा होगी। भगवान केदारनाथ की सेवा उनके लिए अब कुछ सरल होगी, कुछ आसान होगी। पर्यटक सुविधा केंद्र का निर्माण हो, यात्रियों की और इस इलाके के लोगों की सुविधा के लिए आधुनिक अस्पताल हो, सारी सुविधाओं वाला अस्पताल हो, रेंट सेंटर हो, ये सभी सुविधा श्रद्धालुओं की सेवा का माध्यम बनेगी। उनके तीर्थाटन को अब कष्ट से मुक्त, केदार से युक्त, जय भोले के चरणों में लीन होने का यात्रियों को एक सुखद अनुभव होगा। मोदीचो केदारनाथ जावपी कार्यक्रम पळोवपाक नारव्या सप्तकोटेश्वराच्या देवळात लोकां खातीर खासा स्क्रीन घातिल्ली. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. दिवाळी जाली काय गोरवांचो पाडवो. शेतकार दुधकाराचे जिणेत ताचे पोट पाणी सांबाळपी गोरवांक मोलाची सुवात. पाडव्याक तुळशी मुखार शेणाचो गोठो करपाची प्रथा. पाडव्याक गोरवांचे लाड. गळ्याक गोणे, हार, खावंक वडे. आंगार पिठाची नक्षी. गळ्याक नाल्लाची वळी बांदपाची परंपरा. पाडव्याक गोरवांची चोडूच अपुरबाय. बरोबर राखण्यांचो धेणलो. गोरवांच्या अपुरबायेचो लाडी गोडीचो पूजेचो दीस पाडवो. उत्तर भारतात गोवर्धन पूजा तशी कोकणात गोरवांचो पाडवो. आज पाडवा आहे आणि इथं गायींची पूजा वगैरे केलेली आहे. तर इथे एक आमच्याकडे हिंदू धर्मामध्ये संस्कृतीमध्ये गोठा घालण्याची प्रथा आहे. ह्याला इथे शेण टाकण्याची जमीन असते, त्याला आपण गाईर असं म्हणतो. यात शेण टाकलं जातं आणि ह्या गोठ्यामध्ये हे द्वार आहे. हा गोठ्या गायींचा रक्षण करणारा म्हणजे राखणा आपण म्हणतो, तो हा राखणा आहे. आणि ह्या गायी ह्या अशा उभ्या केलेल्या आहेत, त्यांची पूजा केलेली आहे. आणि तिकडे दही, दूध
मध आणि लोणी असं ठेवलेलं आहे आणि तिकडे गायींची वासरं ती एक जागा आहे. अशी आपण ह्या गोठ्याचे एकंदरीत हा सर्व गोठा आपण इथे गोठ्याची त्या पूजा करतो. पाडव्याक गावागावांनी राखण्यांचो देणलोय भोवता. अंत्रूज, सत्तरी, काणकोणा देणल्याची परंपरा अजूनय भुरग्यांनी सांबाळून दवरल्या, मात स्वरूप वेगळे. अंडर ट्रायल कैदी शहाबुद्दीन शेख फरार. IPHBच्या ओपन वॉर्डाच्या टॉयलेटींतल्यान ताणे पळपाचो मार्ग काढलो. 23 वर्साचो शहाबुद्दीन शेख वास्को रावपी शुक्रारा तो पळ्या उपरांत आक्षे पुलीस स्टेशनार मिसिंग म्हूण कंप्लेन रजिस्टर जाल्या. एक्टिविस्ट पुती गांवकार आपात चल्लो. सत्तेर येतगीच आप मायनिंग डिपेंडंटांक मायनिंग सुरू जायसर म्हयन्याक 5,000 रुपया दितले. तांच्यो बाकीच्योय स्किमी बऱ्यो आसात. बीजेपीक हरोवंक आपूच पर्याय. काँग्रेसीचेर विश्वास ना म्हूण पुती उलयलो. सांखळे आपूण उबो रावता. जांकां बीजेपीक हरोवंक जाय तांणी खंय आपल्याक तेंको दिवचो. आणि जे कितें तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगलां की आमी मायनिंग सुरू करतले. अनएम्प्लॉयड जो पण मायनिंगचे डिपेंडंट आसा तांकां आमी मानधन दितले वर्साक म्हयन्याक 5,000 रुपया. लँड रायट जे आसा ते आपण क्लियर करतलो. वायल्ड लायफाच्यो लोकांच्यो जमनी आसात त्यो आपण एक्सक्लूड करप, लिगली कश्यो एक्सक्लूड करपाक मेळटा तातूंत प्रोविजन्स आसा ते आपण करून तुमकां दितलो हे ताणें म्हाका शब्द दिलो. आनी ताणें म्हाका रिक्वेस्ट केलें की तूं हें आघाडी ताका तें सांगलें म्हाजी आघाडी हांवें फॉर्म केल्ली आसा, आघाडीच्यान तुमी वांगडा या नंतर म्हणपाक आघाडी फॉर्म केली. आघाडी बरोबर आमकां येवपाक कांयच प्रॉब्लेम ना. पूण म्हाजो जो विशय आसा तो विशय असो आसा की आघाडी केल्या नंतर सिंबॉल तुमचो घेवप, एक कॉमन सिंबॉल जाय. आणि तो जर कॉमन सिंबॉल जाय जाल्यार कॉमन सिंबॉल केवळ आप आदली पार्टी आसा तेंच्या बरोबरच आमी करून कॉमन सिंबॉल घेवं शकता. पार्टी ज्यो आसा ज्यो मेन पार्टी आसा तांकां जर अशें दिसता की गोंयचें हें सरकार वचपाक जाय वो चीफ मिनिस्टर वचपाक जाय जाल्यार सांखळेन सगळ्यांनी म्हाका सपोर्ट करपाक. सांखळेचेर तुमी ठाम आसा? ठाम न्ही, हांव कॉन्टेस्ट करतलोच. ठाम आनी प्रश्न ना, पण ऑलरेडी डिसिजन घेतलें. पण आम आदमी पार्टी सपोज तुमकां दुसरे कडेन आनी फिरावं ना, म्हणून हांवें म्हाजें कंडिशनच तें आसा. तुमी हांवें सांगला ऑलरेडी तांकां सांगलेलें आसा. हांवें अरुणजी क्लियर सांगलेलें आसा की हांव जो कॉन्टेस्ट करतलो तो सांखळेंतल्यान करतलो आनी सांखळेंतल्यान हांव इलेक्शन लढटलो. काँग्रेसचे म्हाजे संबंद बरे आसा, म्हाका कांय प्रॉब्लेम ना. पूण म्हाका एक भंय दिसता फाल्यां जर काँग्रेसीक निवडून हाडलेले काय लोक तेंच्या बरोबर रावतले का बीजेपीक परते वयतले. म्हणजे जो म्हाजी एम आसा, म्हाजी एम कितें आसा की हे फावटीन बीजेपी सत्तेन येवपाक जायना.
इफ्फी इंडियन पॅनोरमा सेक्शनाची फिल्म जाहीर झाली. 52व इफ्फी गोयात 20 ते 28 नोव्हेंबराक जाता. 9 दिसांच्या फिल्म फेस्टिवलात 25 फीचर फिल्मां आणि 20 नॉन फीचर फिल्मां स्क्रीन जातली. सॅमकॉर पॅनोरमाचे ओपनिंग फिल्म आसतले जाल्यार वेद द विजनरी हे नॉन फीचर फिल्म सेक्शनाचे ओपनिंग फिल्म आसतले. आता कमर्शियल ब्रेक रोखडेच मेळया. आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोवा हे सपन मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी गोंयांक दाखयला. ईडीसीची मुखेलमंत्री रोजगार येवजण नव्या उद्योजकांक कमी व्याजदरान रीण दितात. असोच एक तरणाटो श्रीदेश वेळी जांणी ह्या येवजणेचो स्वयं रोजगारा खातीर लाभ घेतला. स्वयंपूर्णते कडेन वाटचाल करता आसतना कमी व्याजदरान आर्थीक पाठबळ मेळप हे गरजेचे. कमी व्याजदर आणि एकूण रकमेतले 50% म्हळ्यारूच अर्धे भांडवल ही या येवजणेची खासियत. ह्या येवजणेचो लाभ घेऊन गोंयभर साबार उद्योजक तयार जाल्यात. माझे असले तरणाट्यान माझे असले भुरग्यान समज स्वता खातीर कितें तरी करपाक जाय आनी तांकां इन्वेस्टमेंटाचो खंय ना जाल्यार खंय धक्को बसता, बाबा तेंचे फायनान्शियल बॅकअप सारकी ना, बाबा तांकां खंय ना जाल्यार खंय कसलो तरी सपोर्ट जाय पयशा वाटेन, जाल्यार तांच्यांनी अवश्य ईडीसीन वचचें. आपूण स्वता खातीर एक कितें तरी करतलो आनी दुसऱ्यांक जॉब दितलो अशें चिंतून बाबा ते ईडीसींतल्यान जाता तितलो फायदो घेवन आपणी आपल्यालो ओन बिझनस स्टार्ट करचो. तरणाट्यांनी ह्या येवजणेचो लाभ घेवन स्वयंपूर्णते कडेन आपली वाटचाल करूं येता. म्हापशा ग्रीन पार्का कडेन कदंबा बस आणि स्कूटरी मदीं जाल्ल्या एक्सिडंटात गिरीचो 34 वर्साचो तरणाटो फ्लॉयड आल्मेद सोंपलो. बस म्हापशेच्यान पणजे येताली. आल्मेदा स्कूटरीन रस्तो क्रॉस करतालो. एक्सिडंट जायना फुडें आल्मेदाक हॉस्पिटलांत शिफ्ट करपाचो यत्न जालो, मात वाटेर ताणें जीव सोडलो. पुलिसांनी कदंबाच्या ड्रायव्हराक धरला. नॅशनल थिएटर ही सीसीपी आणि पणजेकरांची प्रॉपर्टी. पणजेचो महापौर रोहित मोन्सेरात त्या बिल्डरांक लाटूंक सोदता. सध्याचे पॅनल बिल्डरांचे लॉबीक वावुरता. दोगूयांतले महापौर फुर्ताद आणि मडकयकारा बरोबर दोगा कॉर्पोरेटराचो सीसीपी काउन्सिल बसकेंतल्यान वॉकआउट. महापौर म्हणटा सगळ्यो फॉर्मल दादी सारक्यो आसात. मडकयकार खंय कितें उलयता. नॅशनल थिएटरची प्रॉपर्टी आमची आसा ही जी तेंच्यांनी विकपाक काडल्या तांकां देव दाखयतलो हांकां देवून हांकां पुच्छ करतलो. आतां हांकां त्या बिल्डरांक विकपाक दिता. एक लीज एग्रीमेंट जो सोंपला 2007 तो जाणा आपूण आनी हे कायद्यान तो व्हरता म्हणून आनी हे न्यू पॅनल आयला बिल्डराचे पॅनल हे सगळे बिल्डराक हेल्प करपाक विकपाक काडल्या हांच्या सगळी प्रॉपर्टी एकूच न्ही आनी हेतून खूब आसा कमराबाट आसा आनी कितें सगळें हेंच्यांनी विकपाक काडला. ती दादागिरी केन्ना भोवना आमी. ही दादागिरी तकलेक मारले. another 2 months will be dadagiri. Then he will know his place. People of Panjim will show them the place. 20 crores of market, around 30 crores of house tax trade license, or total 50 crores आमकां हाडूंक जायना. बाबूजान सांगलें न्हू आपूण घराघरांनी दितलो म्हणून ताका दिवंक जावना. मागीर तेजे तालिगांवचे लोक हांगा हाडून हांगा बोल्ले म्युनिसिपालिटीन आनी म्युनिसिपालिटी फारीक करीत आहा. He is just unhappy because it wasn't done in his time. It is done during our tenure. Everyone knows what Uday is like. He would have sold his building also if it was possible. We are not interested in any of that. So we are doing everything properly. All our documents and everything are ready for all of you to scrutinize at any point also. You all can sit for our meetings. There is nothing for us to hide also. दारगळे औशल भागात एका घराचेर वीज पडून घरातले सगळ्यो लायटी आणि वायरी लासून काबार. नळे फुटले आणि वंटिकूय वेरो गेल्यात. एकेच फॅमिलीचे 3 घरांक लुकसाण जाला. 1.5 लाखा वयर लुकसाण जाला आसूये म्हणून दिलीप सावंत सांगता. लायटीच्या खात्याच्या कानार घाला. सरकारान खंय कितें तरी आदार करचो.
सांगपाचें म्हणजे कितें जालें काल संक 10 मिनटां आसतना सुमार बरें पयलीं 2-3 फावटी कडकडाट जालो आनी मागीर संक 10 मिनटां आसतना असो कडकडाट जालो की एकदम कितें तरी पडलेल्या भाशेन जालें फाटले सायडीन आनी हे येयलो पळय एकदां न्हू एका सेकंडानूच सगळें जालें मिटर फुटलो आनी सारको भायर पडलो ते सगळे बोर्ड पडले आनी धुंवर इतलो जालो की हांकां आनी पांयार कितें तरी मारलेल्या भाशेन जालें सगळ्या मनशांच्या इतलें हें जालो इफेक्ट जालो इवन हांव ते सायडीन म्हाजें घर न्हू हे म्हणजे एटॅच तेतूंतले सुद्दां बल्ब फुटले फॅन घट जाले परतून तिसरो भाव म्हाजो हांगा हे सायडीन टचर तेचे काय इफेक्ट जाल्लो आहा शॉर्ट सर्किट जाले शॉर्ट सर्किट नाही हेचे विजेचो धक्को हो सारको म्हणजे वीज पडली सारकी वीज म्हणजे फाटल्यान टॉयलेट आहा पळय एटॅच टॉयलेट आहा थंयसून तेका होल बिल पडलेलो आहा इवन नळे फुटले ते नळे पळय हांगा ते लायटीचें कनेक्शन हांगासून सकयल देवल्या न्हू थंयच्यान हे पळय नळे बी फुटलेले आहा आनी देवात्यान घालून बसलेलो तेन्ना इतलो कणकणाट जालो आनी त्यामुळे आवाज व्हडलो घाऊंकडो आवाज येयलो तेन्ना मिटराचेर सामको धुंवर कहो येयलो आनी अख्ख्या घरान काळोख जालो बाथरूमान आमच्या सबंद गॅस कशी जाली आनी दार बीन बंद जालें ओपन जायना आनी पळयता जाल्यार मागीर कशें करून ह्या केलें जाल्यार मशिनाचो प्लग बीन तो सबंद आमच्या जवळ आग मीठ पेटांक ना आग म्हणजे आता भितून काय झालं तर खबर ना पूण बोर्ड सबंद जवळ होतो तो स्पोट ह्या जाल्ल्या पूण तितून मशिनाची वायरी बीन ह्या जाल्या आता तुमच्या घराची लायटी खंयच पेटा ना खंयच पेटा तुमचे ना शेजाऱ्याचे ना आमच्या फॅन बंद झाले काय बघा त्यांची लाईट येयली राती म्हणून त्यांनी ट्राय केला आमचे वस्तू घरातले खंयचे जळटात लाईट हे जाल्याशिवाय आमकां काय कळचा ना डिपार्टमेंटाक कळून ते येऊन राती डिस्कनेक्ट केली तेंच्यांनी पूण अजून ह्या जाल्याशिवाय आमकां कळचा ना की आता फ्रीज असलो वॉशिंग मशीन असला वॉशिंग मशीनाचं तर जळाला दिसता फ्रिजाचं आता काय झाला काय तर लाईट चालू जाल्याशिवाय आमकां काय कळचा ना थंय एक तेच सायडीनूय गेले आनी ती परतून जे इलेक्ट्रॉनीक कितें वस्तू आहा ते अजून काय आमी चेक करून पळयल्ले ना आसा कितें जालें ते अंदाजे 1.5 लाख 1.5 लाख सुमार तरी अशें म्हाज्या हेनी अशें दिसता तेचे वयरूय जावंक शकता ते वचूंक शकता ज्या प्रमाणे कितें नुकसान जालें टोटली जळलेली आहा वायर तुमी तर पळयल्ली नासतली ती कितें जालें ह्या संदर्भात तुम्ही डिपार्टमेंटाक कळयलें ह्या संदर्भात आमी डिपार्टमेंटाक लगेच सोमतेच वचून तांकां इन्फॉर्म केलें मजगती आमोणा सांखळे सब स्टेशना कडेन वीज पडून वीज खात्याक लुकसाण जालें विड्डी सांखळे वाठारांतल्या लायटींचेर परिणाम जालो ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट फोंडे वीज खात्याच्या घाळपणाक लागून लोकांक लक्ष्मी पूजन काळखात करचे पडले म्हणून फोंडेचो फुडारी राजेश वेरेकार फुरियोज ताणे कार्यकर्त्यांक घेवन वीज खात्याक जाप विचारली दिवाळी आशिल्ल्यान कांय स्टाफ खंय सुटयेर गेल्लो मात सांज वेळार अचकीत गडगडाटान पावस पडिल्ल्यान चडशा फिडरांचेर प्रॉब्लेम आयिल्ल्याचे खात्याचो अधिकारी सांगता वेरेकार म्हणटा लायट ही गरजेची खात्याकडच्यान असली घाळपणां कोपोवन घेवचे ना फोंडेकारांचे लक्ष्मीपूजन काळखात लायटीच्या खात्याचो स्टाफ दिवाळेक सुटयेर नेमको दिवाळेक खंय गडगड पावसाचो फिडरांक धपको almost it's 40% of Ponda under dark, not totally Ponda under dark. Staff was less during the No, staff everything okay, but only yesterday the festival, festival mood, some we got some restricted staff. But this is because of more feeders have gone out. More feeders have gone out means it is like one feeder is almost 10 kilometers. 11 kilometers, 12 kilometers. Some feeder pay to petrol. 11 kilometers they have to walk all the way to see the find out point. And this lightning surge, what is happening? Insulators going out. Insulators getting fault very difficult. Then we have to charge, and we have to practically we have to go along the line. It made us little tough job yesterday. But we restored by 11 o'clock. राजेश वेरेकार जाप विचारूंक कार्यकर्त्यांक घेवन खात्यान पावलो काल जसो पावस आयलो पळय अचानक आनी 3:30 जी लायट गेल्ली ती फोंडेच्या जास्तशा वाठारांनी 9:30 रातची थोडे कडेन 12 म्हटल्यार लायट येवं नासली आनी काल तुमी जाणा की काल दिवाळी आमचो सगळ्यान मोठो सण आनी आमी म्हणटा की दिवाळी इज फेस्टिवल ऑफ लायट्स म्हणून आनी काल लायटूच नाशिल्ली फोंड्यान लक्ष्मीपूजन काल सगळे वेवसायिकांच्या आपल्या दुकानांनी ऑफिसांनी घरांनी लक्ष्मीपूजन आशिल्लें लोकांक अक्षरशः काळखान लक्ष्मीपूजन लक्ष्मीची पुजा करची पडली आनी त्या 4 फिल्डार स्टाफ आसल्या कारणान लायट ही बेगीन येवपाक पावली ना हें ताणें एक्सेप्ट केलां दिस इज देअर फॉल्ट की काल फिल्ड वर्कर्स नाशिल्ले आतां इलेक्ट्रिसिटी ही एसेन्शियल सर्विसान येता तांणी ह्या सणाच्या टायमार तरी अश्यो घटना घडपाक जायना म्हूण तांणी काळजी घेवंक जाय आनी तांणी पुरोसो स्टाफ हांगा एवेलेबल करपाक जाय आसलो हें कारण ते दिवंक शकना की दिवाळी असल्या कारणान हें अशें जालें म्हणून कित्याक पावसाचे हवामान खात्यान अंदाज दिल्लो की गोंयांत दिवाळी पयचे 2 दीस पर्यंत पावस आसतलो आनी थंडरींग येतलें वारें येवपाक शकता अशेंच मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंटाचो अलर्ट आशिल्लो तरी आसतना डिपार्टमेंट कशें जागृत नासलें
प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. बाने, कायसू आणि शापोरकारांचे पाशास काबार उदकाक धक चपाटे काडून काडून निमाणे भर पाडव्याक तांणी PWD ऑफिसर मोर्चा वेलो. JEAक उजरावन काडले. पायपलायनीचो ऑपरेटर फक्त हॉटेलांक उदक सोडटा त्या ऑपरेटराक काडून वडोवचो म्हूण तांची मागणी. लोक खंय आतां ओगी रावचे ना. मोठी पायप आहे बाकीच्याकडे 24 वरां उदीक आसा. आमी वचून उदक खंयच्यान हाडटली. जर आतां घरान जाणटी मनशां आसा तेंचो घरान कोण ना तेंकां कोण हेल्प करतलो उदकाक. चुले बंद कर आमकां आयज उदीक आमच्या गावात बाई ना खंय वयतलो उदीक ना न्हू लायनींग जाल्यार तुवें एज अ इंजिनियर येयत तुवें कितें प्रोविजन केला त्या लोकांक. ट्रान्सफर करता किशोराक जर ट्रान्सफर केलो जाल्यार आमकां उदीक चालू जातले फाल्यां आतां तूं किशोराक काडलो फाल्यां त्या जाग्यार दुसरो येयलो तशेंच जातले आनी तूं अशें कितल्या लोकांक ट्रान्सफर करूंक शकता. सांगले आमची लायन पोरणी जाल्या सो तुमी घातला बरोन म्हणून. तुमकां कोणी सांगले आमच्या लायनीक बरोन घाला म्हणून. आम्ही सांगला लायन पिड्यार जाली म्हणून पावसान आमकां त्याच लायनीच्यान येतो उदीक येता. ते उदीक कशें येता लायन पिड्यार जाली जाल्यार आमी सांगूंक ना लायन घाला म्हणून आमकां उदीक जाय. कनेक्शनां दिल्या अशें आमचे दादल्यांनी चेक केल्ले आसा तेंचे कडेन प्रूफ आसा म्हणून ते कितें म्हणटा त्या मनशाक हांगा हाडा आमी त्या हॉटेला कडेन व्हरून खंयची कनेक्शनां दिल्या पळय ते तेंचे कडेन प्रूफ आसा तेंच्यांनी फोटो मारून दवरल्या. सरकारान LED फिशिंग बुल ट्रॉलिंग 2016 बॅन केला तरी हो धंदो सर्रास चालूच. त्या भायर मालप्या गोयचे हद्दीत नुस्तेमारी करपी कर्नाटकाच्या नुस्तेमारांकूय खंय गोयच्या नुस्तेमारांनी धरून दिले तरी गोयचे नुस्तेमारी खाते आणि सरकाराक खंय कोणूच सापडना. सरकारान बेगीन उपाय काडचो म्हणून 10 नुस्तेमार संघटनाची नुस्तेमारी खात्याक फिर्याद. 2016 LEDचो बॅन जाल्लो. LED लायट आनी बुल ट्रॉलिंग आमचे गोंयचे उदकान बॅन जाल्लो यूज करपाक. तशेंच 2017 सेंट्रल गव्हर्मेंटान आख्खे EEZान बॅन केल्या अप टू 200 नॉटिकल. आतां मालपे पळय फिशींग करता कर्नाटका गव्हर्मेंट तेंचेर एक्शन घेता. कर्नाटका फिशरमॅनांनी तांकां बॅन केला अप टू 200 नॉटिकल मायल. पूण हे मालपेचे बोट आमचे गोंयान भितर येवन 12 नॉटिकल मायल भितर येवन फिशींग करता. आतां एक्शन घेता कोण? फिशरमॅन. आपणाची लायफ रिस्क करून तो दर्यान वयता आनी ताका दवरून ते हाडटा आनी हाडूनय हे अंडर वॅल्यू करून हांकां थोडे फायन मारून हांकां सोडटा. फिशरी डिपार्टमेंटा कडेन पेट्रोलिंग बोट आहा. पेट्रोलिंग बोट खंय पेट्रोलिंगा वयता पूण तेणें खंय एक दीस पाड खंय ते बोट्यो चोयल्यो नाय फिशींग कोताय त्यो. LED लायट घातली वयर दोडेर रावन दिश्टी पडटा पूण फिशरी बोटी खंय पेट्रोलिंगा वयता दिश्टी पडना. आतां तेणी कमिटी काडपाक केल्या आनी तेतून 10 जाण आमगेले कमिटी मेंबर ते आतां फिशींग हेचे पेट्रोलिंग बोटीचेर तांकां आमकां धाडपाचें थारायलां. दोन दीस मोठो पावस आणि गडगड जाल्ल्यान मांद्र्या पवन वाड्यार लोकांचे बरेच लुकसाण जालें. कोणाच्या घराचेर झाड पडला जाल्यार कांय कडेन घरांची छप्परां चुबून गेल्यात. वेळ प्रसंगाक मांद्रेचो मोगोचो फुडारी जीत लोकांच्या आदाराक पावलो. ताची घरकान्न सिद्धीन घरच्यांची वासपूस करून तांकां अर्थीक हातभारूय लायलो. हांगा हांव आयज पवनवाडा केरी हांगा येयल्लें आसा आनी काल दिवाळीच्या दिसा सांजचे लक्ष्मी पुजनाच्या टायमाचेर हांगा पावस सुरवात जाल्ली मातशी आनी वादळ येयलें. वादळ वारो कसो येयलो आनी फाटल्यान फुडल्यान खंयच कितें जावना पूण हो इतलो जो बेल्ट आसा पवन वाड्या वयलो थंयसर मातशें खुबूच लुकसाण जालें लोकांचें.
झाडां पडली, लायटीचो खांबो पडलो, रातभर लोकांक लायट ना आणि झाडां थोड्यांच्या घरार पडून आर्थिक नुकसानी जाली लोकांक. आणि बरें जालें की जिवीत हानी जावंक ना, कोणाक लोकांक कितें मातशें पासून कितें नुकसान जावंक ना, पूण घरांचें नुकसान जालें, घरांचेर झाडां पडली, लोकांचे पत्रे उबोन गेले. सो आयज हांव हें सगळें पळोवंक येयल्लें आसा. जीत हो सदांच हांगा लोकांक हेल्प करपाक हांगा येताच आणि लोकांची हेल्प करपाक तो सदांच तयार आसता. सो आयज आमी येवन पासून आमच्या कडेन जशी जाता तशी लोकांक हेल्प पुरयल्ली आसा आणि सगळ्यांची जेंची कितें कितें नुकसान जालां ती पाहणी आमी केल्ली आसा हांगा. सो जी मांद्रेन जी आमची MGP आसा ती सदांच लोकांच्या हेल्पा खातीर तत्पर आसतली, लोकांक हेल्प करतली आणि अशीच लोकांक हेल्प करीत रावतली. हे बुलेटिन इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक लायव्ह फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक पेज, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. 4 चौकात मास्क घालात, विस्कळ भोवात, सॅनिटायझर वापरात, वाशिनाचे 2 डोस घेयात. बी प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.